एज्युकेशन सेक्टरान सुद्दां आसा पुलीस डिपार्टमेंटान सुद्दां आसा प्लस तुमी प्रायमरी हेल्थ सेंटरान फिजिओथेरपी मशीन दिवन आनी आयज परत तुमी एक परत आनी एक मशीन दिवन कशें दिसता तुमकां आनी कितें म्हणूंक सोदता तुमी लोकांक? अशें आसा एज्युकेशन आनी हेल्थ सेक्टर जे आसा ते खूब इम्पॉर्टंट आसा खंयची कम्युनिटी डेवलप जावपाक. सो तेजे खातीर जे फेसिलिटीज आसपाक जाय ती प्रोवायड करपाचो आमचो ह्या फुडें प्रयत्न आसतलो आनी आमचे जे उपक्रम आसा अशे चालू आमी दवरतले. आनी जी आमी फिजिओथेरपी मशीन दिल्ली सो लास्ट इयर मिन्स अरावंड 6 म्हयने जाले आतां आनी तेचो फायदो अरावंड 433 लोकांनी घेतिल्लो आसा आनी घेता. आनी हांव अशें आशा दवरता की अशेंच ह्या मशिनाचो लाभ लोकांनी घेवचो आनी खोर्ले आनी कुंभारजो कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक हांव अपील करता की जे कोणी जी एक्सपेन्सीव मेडिकल ट्रिटमेंट्स अफोर्ड करूं शकना तेंच्यांनी खऱ्यांनीच हांगा विजीट करून आपले हेल्थ सांबाळपाक हांगा जी फेसिलिटीज उपलब्ध आसा ती घेवची. तुमकां कित्याक जालें अशें कित्याक ही मशीन हांगा दिवपाकूच जाय कित्याक इम्पॉर्टंट आसलें? इम्पॉर्टंट म्हटल्यार आतां तुमी जशें दोतोरान एक्सप्लेन केलें की जे ब्लड सॅम्पल्स ते कलेक्ट करता ते धाडचे पडटा दुसरी कडेन दॅट इज डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी थंय धाडून टेस्टींग जावन मागीर तेचे रिपोर्ट्स येता हितून खूब टायम वयता. सो टू अवॉयड दॅट वेस्टेज ऑफ टायम सो आमी चिंतले की आर ट्रस्ट इज डुईंग सोशल वर्क एंड इट इज ऑफकोर्स फॉर अ सोशल कॉज ओनली. सो हितून कितें आमच्या कडल्यान कितें तरी जावं शकता जाल्यार आमी तें करचें म्हणून. मॅडम आनी कितें कॉन्सेप्ट आमचे इनिशिएटिव्स असेच चालू आसा आनी रावतले आनी स्पेशली एज्युकेशन म्हणजे एज्युकेशन सेक्टर आसा एज्युकेशन फील्ड आसा तितून आमचे उपक्रम बी आमी चालू दवरतले. विठू गांवस चॅरिटेबल ट्रस्टाचे नेहा गांवकर हे मशीन तुमकां दिलां. हेजे पयलींय एक मशीन दिल्लें तुमकां. एक कसलें मशीन दिलां आनी कितलो फायदो जातलो हे मशिनाचो जे चॅरपर्सन नेहा गांवकर तुमकां दिला? We are, I, Dr. Subodh Naik, on behalf of Primary Health Center Korli, would like to express my sincere gratitude to Pasanti Vittu Gavas Charitable Trust Old Goa, the chairperson Mrs. Neha Gavas, as well as Mr. Shailesh Gavas for donating us this machine, iChroma 2 machine, which will help us do HbA1c, that is glycosylated hemoglobin testing henceforth at Primary Health Center Korli itself. अजून मेरेन आमी ही जे टेस्टिंग आसा ही गोल्ड स्टँडर्ड टेस्टिंग फॉर डायबिटीज हे सोडून जे आमी ब्लड टेस्टिंग करतात फास्टिंग जावं पोस्ट प्रेंडियर ब्लड ग्लुकोज लेवल्स ते आमी ऑलरेडी करताले. HbA1c करपाक स्पेशलायज्ड इक्विपमेंट लागता जशें मशीन आमकां येतलें आसा तशेंच रिएजंट लागता. सो अजून मेरेन ही फेसिलिटी आमच्या हेल्थ सेंटराक उपलब्ध नाशिल्ली त्याच्या कारणान आमी ब्लड सॅम्पल्स कलेक्ट करून नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट सेंटराक धाडटाले टेस्टिंगाक. सो ती आमी अजून मेरेन फक्त विकांतल्यान आठवड्यांतल्यान 2 वेळा करताले. henceforth going forward we'll be able to conduct these tests at Primary Health Center Korli itself and we will not have to send our samples to district hospital. म्हळ्यार खंय तरी तुमकां हे कोणी हेल्थ सेंटराक खंय तरी मशीन दिवन आयक्रोमा हाका दिवन खंय तरी फायदोमंद जाल्लें आसा. आमकां खूब फायदो जाल्लो आसा. तशेंच हे मशिनान फक्त हेंच न्ही तर हेर आनीकूय टेस्टीस करपाक शकता, भरपूर टेस्ट करपाक शकता. त्याच्या खातीर फक्त डिफरंट रिएजंट लागता. सो जशें जशें मुखार फुडें वचून वील बी able to procure these reagents, we'll try and start the other tests also, namely thyroid function tests, vitamin D3 levels, rheumatoid RA factors, rheumatoid factors, and CRP. There are various tests we can do, provided the reagents are available. It's chargeable or free astale? हे आमच्या पब्लिका खातीर फ्री ऑफ कॉस्ट. वी आर नॉट गोइंग टू चार्ज एनीथिंग फॉर दिस. आमचे गव्हर्मेंट हेल्थ सेंटर हे प्रायमरी हेल्थ सेंटर
हांगासर पेशंटाक रजिस्ट्रेशन फीज सोडून आनी कसलोच चार्ज आसना. सर हेच्या पयलीं तुमकां एक असलें एक दिल्ली आसली तुमी ह्या एक वर्क कितले पेशंट तुमी हेच्या पयलीं आमकां ह्याच ट्रस्टान फिजिओथेरपी मशीन एक दिल्लें आशिल्लें लास्ट इयर, जेचो लाभ अजून मेरेन जायत्या पेशंटांनी घेतलेले आसा. सो ऑन एन एवरेज वी आर केटरिंग टू अबाउट 50 to 100 पेशंट्स अ मंथ युजींग दॅट मशीन फॉर फिजिओथेरपी ओनली. हें सोडून जनरल ओपीडीक आमकां पेशंट म्हयन्यांतल्यान 3-1 आसता तकली. तातूंतले आर्थरायटीस पेशंट, शायटिका पेशंट, बॅक पेशंट्स हे जे येतात तांकां आमी फिजिओथेरपी खातीर रेफर करतात. ते म्हयन्यांतल्यान 50 ते 100 हेच्या भितर आसतात. खोर्लेमच्या जनतेक कितें अपील करूंक सोदता ह्या मशिना बद्दल? हांव खोर्लेच्या जनतेक सांगूंक सोदतां की तुमी फुडें सरून ह्या मशिनाचो तसोच हेर फॅसिलिटीज ज्यो प्रायमरी हेल्थ सेंटर खोर्लीमाचेर अवेलेबल आसात ताजो चडांत चड लाभ घेवचो आनी आमकां सहकार्य करचें. तुमकां अशेंच आनी हेज्याहून बरे तरेन आमी ह्यान फुडें सेवा दिवंक शकता. या तुमचें नांव? डॉक्टर सुबोध नाईक. थँक्यू. तुमकां तेन्ना चॅरिटेबल सो वासुदेव विजू गांव चॅरिटेबल ट्रस्ट यांच्यानी ह्या गांवात जें मशीन दिलां आनी हेजी पयलीं फिजिओथेरपीचें मशीन दिल्लें तेन्ना हाव इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर कोर्लीम विलेजर्स. पयलें सोदेर न्हू आमी CD म्हणटा प्रोग्राम म्हणटा ते कम्युनिटी डेव्हलपमेंट प्रोग्राम. जे कोणाक दोय आहा आनी तांकां दिसता आनी तांकां तें पोवता की हें करीत जाल्यारूच जातलें आनी दुसऱ्यांक फायदो जातलो, तेंच तांच्या मनान आहा, तेज्या आनी दोतोर गांवसाच्या मनान आहा. जेन्ना आमकां दिसता की हेका बरी गरज आहा, त्या गरजेक आमी जेन्ना सपोर्ट दिता आनी तो सपोर्ट जेन्ना अख्ख्या लोकांक तर फायदो पडटा जाल्यार तो एकदम बरें कामाचें हें काम ती करतात. दुसरें म्हणल्यार कितें आहा, हांव पळयतां की आमच्या गांवांत आतां व्हडले गांवांत आनी सरावंडींग विलेजीस अशें दिसता की हें जें काम चलता हें हॉस्पिटलान हें आमचें प्रायमरी हेल्थ सेंटर म्हणटा तें आनी तें प्रायमरी नांव काडपाचें आनी तें सेकंडरी हेल्थ सेंटर हें बरें हेल्थ सेंटर, इट्स अ टॉप हेल्थ सेंटर जें आमी एक्झॅक्टली वी आर इन द रुरल म्हणजे गांवांत राव म्हणून आमी रुरल म्हणटा, बट एक्झॅक्टली वी हॅव टू से अर्बन बिकॉज इट इज ऑफ दॅट स्टँडर्ड. कोणाचें तर म्हणीत कोणी विचारीत अरे खंय रे तें रे हेल्थ सेंटर तिका काय ना आमी थिंगा वयतले आनी थिंगा वयतले म्हणटात चॅकअप. बट इफ यू सी द सर्विसीस एंड इफ यू सी इट इज रियली वर्थ इट. म्हणजे द टीम इज रियली डुईंग वेल. आतां ती इतकी वर्सां आहा म्हणून तें चलता. इतलो सपोर्ट द ट्रस्ट इज गिवींग दॅट मच सपोर्ट म्हणून आहा. देखून हांव तांकां विचारता हें आतां अर्बन बरें कर आनी हॉस्पिटल आनी बरें वाडोवंक जाय तर आनी बरें करूंक जाय जाल्यार हाव वी कॅन टेक दीस मोर फॉवर्ड. हाव कॅन वी टेक दीस मोर फॉवर्ड. पळय एक म्हणल्यार तेंच सांगता हेल्थ सेंटर म्हाका दिसना दॅट आमच्या गांवचो लोक इतली फॅसिलिटी घेतात. हो कोण फॅसिलिटी घेतात, कोणाक व्हडना तो फॅसिलिटी घेता, कोणाक व्हडटा ताका हिंगा येवपाची गरज ना. बट म्हणून कितें आसता बट द फॅसिलिटी इज डन सो गूड दॅट एवरीबडी शूड बी ट्रिटेड हियर ओनली. म्हणल्यार अशें तेन्ना नेहा गांवच्या सारके सोशल वर्कर फुडें सरून जाल्यार आपलो योगदान दीत जाल्यार हेल्थ सेंटर जातलें न्ही. तांकां दोय आहा पळोवपाक दे कॅन सी एंड एवरी इंडिविज्युअल ऑल्सो हॅज द आयज टू सी. बट द वन हू सीज एंड हू सपोर्ट्स इज बीग. आमकां देव हितून दिसता कितें तें काम करतात ते भाशेन ते आनीक जाणा जायते भार करतात. सो आमकां दिसतात आतां लास्ट टायम फिजिओथेरपी मशीन दिलां बरें चलता. आतां हें मशीन दिलां सो लॉट ऑफ टेक्नॉलॉजी समथींग विल कम मोर अहेड. ते दोतोर बीन ऑलवेज टेल अस आनी कितें कितें जाय आमकां टू मेक दीस वॉज द बेस्ट स्टँडर्ड व्हडलेचें बरो PHC करपाक आनी कितें जाय बरें जातलेंच म्हणून आमी शुअर म्हणटात जातलेंच. सोशल वर्कर फिल्डात सुद्धा आसात पण तुमचे बरोबर आता नेहा गांवस सुद्धा आसात आनी आपले चडांत चड टायम आनी हे ओल्ड गोवा हेका प्रिफर करतात आनी तितून गोंय भितर येता ते अर्बन प्रायमरी हेल्थ सेंटर. तेन्ना अशें इक्विपमेंट घेवप जाल्यार कितले बरीची गजाल आसा दिसता. सगळ्यात पयलीं इक्विपमेंटा पयलीं हांव एक नजर हाजेर घालूंक सोदतां. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांच्यांनी ही दखल घेवची कारण खरेंच तांची प्रशंसा करपा सारकी आसा. PHC हेल्थ सेंटर म्हणजे प्रायमरी हेल्थ सेंटर खोर्ली आनी जें भितरलें काम केलां फॅसिलिटीज प्रोवायड करता भितरल्यो ज्यो टॅक्निकल बाजूस आनी एडवान्स जे मॅकॅनिक
मेकॅनिकल जे इक्विपमेंट्स तांच्यानी हाडपाचो जो प्रयत्न केला ते तांच्या खातीर वर्कआउट जे करतात ते खास करून जे तुमचे सिनियर डॉक्टर्स आसा तांची स्टाफ आसा आनी टीम आसा तांचो इंटेलिजन्स तांचो स्वताचे तकली जी आसा तांचे मायंड जे आसा ते वापरतात. अशा तरेचो जर वावर जायत जाल्यार सोने पे सुहागा म्हणटात जावं येता दुदान साखर पडल्या सारकी बऱ्या तरेच्यो फॅसिलिटीज प्रोवायड करूं शकता. अशीच बाकीची हेल्थ सेंटरां कित्याक जायना? कारण अशा तरेची टीम ना, कारण अशा तरेचे दोतोर जे एकवटान वावरतात आपले रेग्युलर तांचो टास्क टायम असतात, शेड्यूल टायम असतात, त्याच्या भायर तरी अशे तरेच्यान काम करूं शकता, काम करून दिता आनी लोकां खातीर वावरपाचो प्रयत्न आसा आनी व्हडलें काम आसा. समाज सुदारक समाज कार्य करपाची गरज ना, ड्युटीर आसतना सुद्दां हें काम ते करूं शकता, हांगा लोकां खातीर बरी तरेन सेवा दिवं शकता. पण सरकारान तांकां तेंको दिवपाक जाय. आतां जशें सौ वासंती विठू गांवस हांची मिसीस नेहा आनी तांचे मिस्टर हांगा आसा तांच्यांनी कसो तेंको दिलो. एक क्रोमा 2 जे इक्विपमेंट्स खरीच गरज आसा जातून रक्ताच्या बाबतींत ज्यो ज्यो तांकां म्हायती आसा त्यो हांगा मेळटल्यो. अशा तरेचे इक्विपमेंट्स बाकीच्या हेल्थ सेंटरांनी कितल्या जाणां कडेन आसात, कितल्या जाणांक सरकारान दिवपाचो प्रयत्न केला. हांचो विस्तार आनीक जातलो जाल्यार सरकारान तेंको दिवपाक जाय, सरकारान तांकां बऱ्या तरेच्यो आनीक फॅसिलिटी दिवपाचो प्रयत्न करपाचो. डॉक्टरा कडल्यान जायते, स्टाफा कडल्यान जायते इंटेलिजन्स लोक आहा भितर स्टाफा भितर, तांचे कडेन जायत्यो ज्यो नॉलेज आसा तें ज्ञान घेवचें आनी तांकां आनीक बऱ्या तरेन तांकां सपोर्ट दिवचो. ताच्याच बरोबर बाकीची हेल्थ सेंटरां आसात ती तर अशा तरेची आयज जावपाक पावली फुडाकारान, जाल्यार बाकीचे GMCन जावं बऱ्या व्हडल्या हॉस्पिटलान जावपाची गरज लागची ना. वयल्यान लोकांक लागच्या लागींच चड 5 किलोमिटरा भितर डिस्टन्सा भितर सगळ्यो फॅसिलिटीज प्रोवायड जातात. आनी अशा तरेन जर जालें जाल्यार बऱ्या तरेची सुविधा लोकां खातीर पावयता. तुम्ही कसे पळयता जे सोशल वर्कर नेहा गांवकर जे हे दिला ते मशीन दिला ते तो फायदो जावंक शकता अशें दिसता खोलीच्या लोकांक. दोतोरान सांगले त्या भशेन फायदो जातलोच तो. खोल्लेच्याच लोकांक भायले लोक एकादेक येवन ताजो फायदो घेवंक शकतले. आनी हांव तर ताका देव बरो कर म्हणटा हें मशीन दिलो म्हणून कळ्ळें. तें मशीन दिवप म्हणल्यार तेजें व्हडलें मोल कळ्ळें. बेश्टेच कोण कोणाक दिना, ताका दिसता आपणा खातीर कोणालें कितें तरी बरें जावचें हो तेजो हेतू आसतलो अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आणि त्याच्यात नेहा गांव सोशल वर्कर जे आसा ते आपले इतकं कितें कार्य करत असतात त्याचे बद्दल तुमची ओपिनियन कितें आसा? तेंच म्हणटा न्हू, तें मन सोडून लोकांची सेवा करता आनी तेजी सदांच बरें जातलें अशें म्हणून हांव समजता. आनी ताका म्हजो आशिर्वाद दिता हेजे फुडें त्या फुडें तेणें आनी खूब कार्य करचें आनी खोल्लेच्या लोकांक कितें पळय दुयेंस आसा कितें बरें ना कितें हें ना तेजी सेवा करून हेल्थ सेंटराकय तुवें डायरेक्शन दिवचें अशें म्हणजे म्हाका दिसता.